क्रिस्तई बहुमंगाळ भाव भयणीनो आणि भुरग्यांनो, आज आम्ही जेजुराची सांप्रमिक परब आचरण करता. हे जेजुराचे बेस आचरण करत असताना आमच्या मतींत दोन सवालां येतात. जेजू रायगी, जेजू रायगी आणि कसलो राय जावन आसलो. पहिले सवाल, जेजू रायगी. राय कुंवर रावळेरांत राय कुटुंबांत जल्मातात. जेजू जल्मलो गोरवांच्या गोठ्यांत. जेजू रायगी. रायांक तांचेच म्हणले रावळेर आसा, धर्मर आसा. पूण जेजून म्हणली उतरा. कोल्यांक माठी आसात, सुकण्यांक गोट्यार आसात, पूण मनशा पुताक माथे देगोंक सयत सुवातना. जेजू रायगी. रायाक ताचेच म्हणले सोजेर आसात, अंगरक्षक आसात, पूण जेजू कडेन आसले आशीक पीठ, मासलेबाक पीठ वा दुसरें. जेजू एक रायगी. रायाच्या माथ्यार आसा भांगराचो कुरो, पडसळटा तो, पूण जेजूच्या माथ्यार आसा खांड्याचो मुकुट. जेजू एक रायगी. रायांक बसूंक आसा सिंहासन. जेजू बसुल्लो दोनीर आनी फातरार. जेजू एक रायगी. राय मरण पावतना सांप्रमिक मरण. जेजू मेल्लो नालिसायेचे गुन्हेगाराचे मरण. जेजू रायगी. 19th सेंचुरीच्या सुरवेच्या वेळार सगळे युरोपस आपणाचे घेवन सगळो संसार थोड्या काळाक वयलो क्रिस्तांव राय फ्रांसिसो नेपोलियन बोनापार्ट तलवार आनी संवसाराक घेवन सबार झुजून जैत जोडून सगळो संवसार आपले मुठीबंद भितर हाडून ताणें सगळी जिणी करसले. पूण कोणायनी तसो राय म्हणून वळखून घेवना, तसो मोग करूंक ना. कित्या खातीर सबार झुजा वरवीं सबार जाणां मरण पावले, सबार स्त्रियो विधव जाल्ल्यो आनी भुरगीं अनाथ जाल्ले. आनी अशें जिणेच्या निमाण्या वेळार तो गड्या वयर बसून पयन वेताना ताका दिसता एक व्हडलो पुरेसर. आनी थंयसर वेता आनी आपणाकच हें सवाल तो विचारता, हांवें कितें केलें, हांवें कितें केलें, कसलें आनी तिचें म्हजें राजपण रायपण. आज सगळो संवसार जिकर म्हाका कितें फायदो. कुसार मरण पावलो जेजू क्रिस्त जाल्यार कोरो राय. कित्याक ताणें एकही झूज मांडिनासतना, कोणायकी वायट करिनासतना, दुखयनासतना एक राज न्ही आगार सगळो संवसार तो जिखलो. आनी हर एकल्याच्या काळजांत राजवट चलयता. पूण आपल्या जिणेच्या अखेरेक हे सगळें व्यर्थ आनी अदीक करपण आनी वस्तू हे शाश्वत न्हय म्हणून नेपोलियनाक बगता. आमी चारित्र्यांत पळोवचें जाल्यार सबार राय आमकां उगडास करतात. सबार रायांनी विविध झुजां मांडले, जिखले, सोलवले, राजवटकी चलयली, बरें वा पाड केले, नांवां दिगते जाले. पूण तांचें नांव शाश्वत जावन उरूंक ना, मनशाच्या काळजांत शाश्वत जावन उरूंक ना. कित्याक हे सगळें संवसारी रायाचें चित्रान. पूण जेजू क्रिस्त मात्र हर एकल्याच्या काळजांत आसा. कित्याक आज सगळ्या संवसारार
7.5 बिलियन लोक असतात. 7.5 बिलियन लोक. या 7.5 बिलियनच्या लोकांच्या मध्ये 5 बिलियन लोक येशू ख्रिस्ताक परोक्ष व अपरोक्ष रीतीनं ते ओळखतात. डायरेक्टली व इनडायरेक्टली दे नो क्राइस्ट. मुसलन ख्रिस्ताक ओळखतात जाल्यार. आणि दुसरें सवाल आयचे, जेजू कसलो राय? जेजू कसलो राय? जेजूच्या राजाची लक्षणां कसली? तो पिलाताक सांगता, म्हजे राज ह्या संवसाराचे न्ही. संवसारी रायाक अधिकार आसा. तर जेजूचो अधिकार कसलो? जेजू सांगता आपलो अधिकार एका गवळ्याक सरी करता. एका गवळ्याक सरी करता. गवळी आपल्या इड्याची आणि बकऱ्यांची जतन घेता, तांची सेवा करता, तांचे खातीर जियेता. त्यांचं जेजून सांगले उतरां, मनशा बोध हेरांनी आपणाची सांखरी करीसे म्हण येवंक ना, अगार आपणेच हेरांची सेवा सांखरी करीसे म्हणून आयला. दुसऱ्यांची सेवा करूंक आणि एक राय जावन असल्यानी परचेसो बस करचो जाय पडते कान मदत सुचें एका बऱ्या रायाची कामां. आणि तेच जेजू आम्हा सर्वांक केला. ताणें आपलेच मांस आनी रगत आमकां खाण जावन दिलें. आनी तो सांगता, जो कोण म्हजें मांस खाता आनी म्हजें रगत पियेता तो म्हजें थंय जियेता आनी हांव ताचें थंय जियेता. जो कोण म्हजें मांस खाता आनी म्हजें रगत पियेता तो म्हजें थंय जियेता आनी हांव ताचे थंय जियेता. हेर दुसरे खंयचीय राय ह्या रायाची वर्ते बरोवंक शकचें ना. तर हांचे प्रास अर्थ मोगू दुसरो खंयचो राय दिवंक शकचो ना. आनी आज तस रायाचें बेस्त आमी आचरण करतना आमी राय म्हणून आपयल्या मात्र पावना. एक राय म्हणटा आसतना रायान ताच्या दरबारांत कितें आपल्या लोकांक सांगता ते कितें करतात? मानून घेनात घेतात. कितें उतरां सांगता आजनां दितात ते लोक वापरतात, ते पाळटात. तेच जर जेजू ख्रिस्त आमचो रायत, जे कितें जेजू आमकां सांगलां वा करूंक सांगलां ते आमच्या जिवितांत आमी करूंक जाय. ते उतरां आमी आमच्या जिवितांत पाळूंक जाय. आनी जेजू रायाक केवल उतरांनी आमी रायाचो राय, संवसाराचो राय म्हळ्यार बाबा ते केवल उतर मात जावन वता. आमी होगळसल्या पावना. रायाचो राय, सगळ्या संवसाराचो राय, जेजू म्हजो राय. पगार जेजूक आमी काळजाचो राय करूंक जाय. काळजाचो राय मात्र न्ही, आमच्या कुटुंबाचो राय करूंक जाय. आनी संस्कृत भाशेंत एक सांगणी आसा, यथा राजा तथा प्रजा. यथा राजा तथा प्रजा. जसो राय तशी ताची प्रजा. या शब्दाचा अर्थ यथा राजा तथा प्रजा. जसो राय तशी ताची प्रजा. आमचो जेजू ख्रिस्त रागाचो राय, समाधानांतलो राय वा द्वेष करतलो राय, बक्षाने दिनांतलो राय, शांती दिनांतलो राय, मोग दिनांतलो राय. तशें जावन आमी ताची प्रजा. येता राजा तथा प्रजा न्ही करेक्ट? येता राजा तथा प्रजा. तथा प्रजा येता राजा. आमी जेजू बरी येता राजा तथा प्रजा. जेजू बरीच
मोगान बरोवन सेवा करून हेरांची सक्रिय करून शांती दिवन एकामेकाक बोगसून कुटुंबांत मोगान आसूंक जाय. तेंच जेजू क्रिस्त आज आशेता. तेंच जेजू क्रिस्त ताच्या प्रोजेक्टान बस जाता आशेता. आमी तेंच आज आमी करुया. मोगान आमी रावया, सेवा करुया, शांती दाखोवया, समाधानान जियेवया आणि बगसून आमी जियेवया.